बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सम्यान आमकां आज एक वर्तो दीस फावो केला. आज पवित्र सभा सांजुआंव लातेरेन बसिलिकाचे समर्पणाचो दीस आचरण करता. मंदिर देवाच्या हजारपणाचो एक वर्तो जागो जावन आसा आनी आमी हर एकली ते सोम्याचें मंदिर जावन आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. तर ह्या वेळार बोपू सक्रामेंतांत आमच्या सोम्याक आमी स्वागत करता आसतना आमच्या काळजा मनान ताका आमी आपोवया. बिडार करच्याक पस जावो तुम मंदिर मेरे अंतरयामी प्रभू म्हणल्या ह्या गिता मुखांतर तुम मंदिर मेरे अंतरयामी प्रभु, ओ अंतरयामी प्रभु. बस जाओ तुम मंदिर मेरे अंतरयामी प्रभु, ओ अंतरयामी प्रभु. प्यासा मन है तुझे पुकारे, अपना लो वाणी मेरी नहीं निकलती, तुम बोलो जाओ तुम मंदिर में अंतरयामी प्रभु, ओ अंतरयामी प्रभु. सर्गा संसाराचो रचणारा आनी धनी आमचो स्वामी आमच्या खासात बिडार करूंक आशेता. त्या सोम्याक मोगान आमी स्वागत करुया. आमच्या खासदार सदांच रावून आमकां चलोवन व्हरूंक असो आदार मागया. सांझ सवेरा तूने बनाया दुनिया में कितनी सुंदर रचना तेरी, सृजनहार बस जाओ तुम मंदिर मेरे अंतरयामी प्रभु, ओ अंतरयामी प्रभु. तुझे दर्शन घेऊंक आमी आशेता. तुझ्या दर्शना मुखांतर तुझ्या मुखामळाचो पळसळ आमचे तूं भोगय. तुझ्या संगतपणांत हजारपणांत आमी सदांच रावून तुका महिमा दिवं. तुजी कृपा सोम्या आमकां लाभय. आस लगाए निरख रहा हूँ, दर्शन दो आशा होगी कब ये पूरी, बतलाओ जाओ तुम मंदिर मेरे अंतरयामी प्रभु, ओ अंतरयामी प्रभु.
भावाच्या भावनो भयणीनो, सभारपण आमच्या जिवितांत आमी थकता, अस्कत जाता, वायटाक वळख जाता, विविध बांदपासांत आमी सपोरता. आनी ह्या संदर्भार सम्याची ती वर्ती सकत आमी आपणावंक जाय. एक जायते वोन जिवीत जिवच्याक सोमी आमचे संगी आसा आमकां ताच्या दैवीक सक्तेन बरोवन चलोवन व्हरचे खातीर. कित्याक ताणें म्हणलां जो संवंजेल 15 बसवर 5व्या वळींत, म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात, म्हजे थंय तुमी एक जावन रावल्या वेळार तेच फळ दितल्यात. तर ह्या वेळार कसले आमचे अस्कत काय आसा, कशें आमचें उणेपण आसा, कसले संगती आमच्या जिवितांत आमकां परत परत वायटाक, पातकाक, बांदपासाक व्हरतात. सोमेन आमकां दिल्लें तें पवित्रपण, भगिवनपण, तें होगडावंक कितें सकल आमच्या जिवितांत कारण जाता, तें हर एक सोम्या समोर आमी समर्पण दिवया. सोम्या जेजूची ती दैवीक सकत आपणावन ताचे थंय जायते वोन जिवीत आमी जिवच्याक सोम्याचो आदार ह्या वेळा मागून ताची स्तुती आमी करया. गावन गीत जय कोडुवा देवनिगे कोटी कोटी स्तोत्रा, जीव नीडुवा येसू राजनिगे जीव मानवेल्ला स्तोत्रा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको H73 पान संको 104 पेज 104 H63. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. Alleluia, Jaya, Alleluia, Alleluia, Jaya, Alleluia, Alleluia, Jaya, Alleluia. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ.
आमचे संगीतावर आमकां समाज सुलोन वरती आमच्या सोम्याक आमी अर्घां दिवया ताची स्तुती करया ताची महिमा आमी गावया ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಏಕ ರಕ್ಷಕನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಏಕ ರಕ್ಷಕನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 आमकां दैवीक सक्तेन भरसो आमचो सोबी जावन आसा हर एका वायटाचेर जैत व्हरोंक ताच्या कृपेन जीव फाव करचो आमचो सोबी जावन आसा त्या सोम्याची सकत आमी मागया ताच्या आश्रय कालादरा खाल रावून निरंतर ताची स्तुती करूंक तसो आदार मागया ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವ ಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವ ಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಆರಾಧನೆ Oglad tuka samia, stuti tuka samia, महिमा तुका samia, आराधना तुका samia. Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्याक आज आमी प्रत्येक सावलारकां दिताव आमच्या जिविताच्या देण्यापासून आनी हे जिविताचे देणे आमचे संगी रावून ताणें आमकां सर्वत्या देण्यांनी भरोवन कृपेन भरोवन सोलून व्हेल्ल्या पासून आमचे मदीं थोडीं जाणां आज जल्मा दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास करताव जेनिका प्रिन्सिया रेबेल्लो उडपी तावनू लीना क्वाड्रस कल्याणपूर टावन बबिता कोरिया पादूर रोड टावन सर जल्मा दिवस आचरण करच्या या काजर दीस आचरण करच्या हे आपल्या जिविताचो वर्तो दीस संभ्रमच्या हर एकल्या आमच्या भाव भयणीक आज सोम्याची सूख आमी भेटया काजन थावन सोम्याक आमी अर्घां दिवया सांगाताच आज हांगासर आमकां अर्घ होगलाप दिवंक सभारान सांगलें आसा तांकां मेळिल्ल्या सर बरेपणा पासून पवित्र क्रमांता मुखार आमी केल्ली ती विनवणी आमची मागणी सोम्यान आयकून आमकां धराळ आशिर्वादांनी भरल्यात हे खातीर आमी सोम्याक अर्घां दिता आमकां मागोवंक अर्घां दिवंक सांगलां
अरुण आणि उमेश, जॉन फेर्नांडीस आणि कुटुंब होन्नावर, विद्या डिसोजा आणि कुटुंब कावूरू. म्हणजे सगळे आमच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत सोम्यान केल्लें तें बरेंपण आमी ओळखून घेवन ताका अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, Glap tuka sumia Jesu. स्तुती तुका सोम्या जेजू, Tuka sumia Jesu. महिमा तुका सोम्या जेजू. Mahima tuka sumia Jesu. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बघाच्या भावनो भयणीनो, कीर्तन 91 हें कीर्तन आमकां मोगाचें कीर्तन जावन आसा. देवाच्या संरक्षणाचो दवरतो घुटू हें कीर्तन आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. देव खंयच्या रितीन आमकां राखून सांबाळून व्हरता म्हणल्या विशयांत हें कीर्तन आमकां सांगता. आज हें कीर्तन आमी आमचे एक मागणी करून घेवया सोम्या मुखार. संवसारांत लोक विविध रितीन कंगाल जाल्लो आसा. विशेष तराचे भेय आखांत विविध कडेन भरलेले आसा. आनी ह्या संदर्भार आमचो सोमी मात्र आमकां खरेपणी धैर्य दिवंक शकता. सोम्यातून मात्र आमकां मेळटा तो खरो उजवाड, जे संरक्षण आमी आशेता तें ताचेतान मात्र आमकां लाभचें जावन आसा. ह्या खातीर आज त्याच संरक्षणा खातीर आमी मागया. हांव परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावतां आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत हांव वस्ती करतां. आनी ह्या खातीर हांव सरस्पराक म्हणटा, सरस्परा तूं म्हजो आसरो, सरस्परा तूं म्हजें कोठें, तूं म्हजो देव, तुजेर हांव दवरतां म्हजो विश्वास. तूं म्हाका निवारतलोय शिकाराच्या पासांतलो आनी सवतराच्या मरणांतीक पिडेंतलो. तूं म्हाका आपल्या पाखांनी धमतलोय आनी तुज्या पाखाट्या पंदा म्हाका आसरो मेळटलो. कित्याक ढाल आनी कवच तुजें विश्वासीपण जावन आसा. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उपतेल्या भानांची कसलेच भिरांत म्हाका ना. काळोखांत भोंवतेल्या मारीचे पिडेची, दनपारचे नास करतेल्या खरगाक हांव कितेंच भिवूंचो ना. म्हज्या कुशीक 1000 जाण मरण पडटेत आनी म्हज्या उजव्याक 10,000 जण तरी म्हजे सरशी कसलेंच वायट पावचें ना. कित्याक सोम्या तुका हांवें म्हजो आसरो करून घेतला. तुका म्हज्या परमोन्नत देवाक हांवें म्हजें खोटें करून स्विकार केला. आनी ह्या वरवीं कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना. कसलीच पिडा म्हज्या तंबा सरशी पावची ना. सरस्परा सगळ्या म्हज्या वाटांनी म्हाका राखच्याक तुज्या दुतांक तुवें आज्ञा दिलाय. फातराक म्हजो पांय आदळना जावच्याक ते आपल्या हातांनी म्हाका सदांच सांबाळून धरतले. सोम्या जेजून आपलें रगत वरयल्लें कुर्सार आनी त्या रक्ताच्या संरक्षणा खाला आमी सदांच रावचे म्हूण ताची आशा जावन आसा. जेदू आमी सोम्या जेजूच्या रक्ताच्या संरक्षणा खाला रावता, ह्या संवसाराची खंयची सकत कसलीय ती वायट सकत जावं ती आमचे जैत व्हरूंक शकची ना. सोम्याच्या बळवंत हाताखाल आमकां समे खालती करूंक जाय म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी ह्या वरवीं कितें सकट आमच्या मतींत
खंत बेजाराय भे आखान खावचें न्ही आसा ते हर एक ह्या वेळार सम्या मुखार आमी दवरया. कितें निरासपण आसा ना बरवसो आसा मोत चंचल जावन आसा या कसे अस्कत काय आसा बांदपास आसात अडचणी आसा हर एक सोम्या कळीत आसा ते सोम्याक ह्या वेळार आमी भेटोवन दिवया. उलो मरी आमच्या सोम्याकच सोम्या जेजू हांव आज म्हाका तुका समर्पण दिता. सगळें म्हजें जिवीत सोम्या आज हांव तुका भेटयता. तुका म्हजो आसरो आदार जावन हांव स्विकार करता. घे सोम्या घे तूं म्हाका काळीज म्हजें आज हांव दिता तुका. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको L 20 पान संको 170 पेज 170 L 27. समर्पिता जेजू मुझे है जीवी सांडून पाती जिणी नितळ म्हाका कर. समर्पिता जेजू मुझे सांडून पाकी जिणी नितळ म्हाका घे सोम्या घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका. घे सोम्या घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका. जिणेंतल्या घडीतांक एकसुरो हांव जाला नियासपणांत हांव आसा. तूंच म्हजो भरवसो दी तूं म्हाका आसरो बुजवून म्हज्या आत्म्याचो. जिणेंतल्या घडीतांक एकसुरो हांव जाला निरासपणांत हांव आसा. तूंच म्हजो भरवसो दी तूं म्हाका आसरो बुजवून म्हज्या आत्म्याचो. घे सोम्या घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका. घे सोम्या घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका. सर आमची दसावा आमच्या काळजाची यात्रेक सोम्याक ह्या वेळार आमी भेटोवन दिवया. आमच्या कुटुंबान आसलेल्या सर पिडेस्तांक आमी ताका समर्पण दिवया. मदें एक जण आसा आमी मागता हेनरी आनी नॅन्सी तावरो आनी कुटुंब सुटके खातीर ते मागून आसात. बऱ्या भलायकी पासून मागून आसात. तेरेसिया डिसोजा मानीर तावन जॉय आनी रोशनी उर्वा तावन मागून आसात. सांगात आसा आमच्या कुटुंबांत कोण सकट पिडेस्त आसात कश्टां दुखांत आसात अनवरां संपडलेले आसात अडचणीत आसात हर एकल्या सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या कुटुंबान अंतरल्या आमच्या भाव भयणीकी सोम्याक आमी भेटया. आज आमी प्रत्येक जाण उडास करता देवादीन वेरोनिका पेरेरा सांता क्रूज जेनेवी फुटादो संतेकट्टे स्टेला डिसोजा मँगलोर
पुलगत्रेंतल्या आत्म्या बसोत आमी मागता मागोवंक सांगला पिंटो कुटुंब मंगळूर टावन तशेंच शांती नोरोन्ना आनी सिल्विया डिकोस्टा कुवेट टावन रोजी डिसोजा बोंदेल मागता आमी आज देवादीन सिस्टर बेन्नी डिमेल्लो आनी आंजेलिन डिमेल्लो नाईगांव चे बसोत देवादीन थॉमस आनी सिसिलिया बेनिस लॉर्मिन कोरेया मुल्की टावन कार्मिन कोरेया मुल्की टावन बोनावेंचर आनी मेरी पिरेरा लॅन्सलॉट डिसोजा जॉन रॉड्रिगस स्टेला रॉड्रिगस बेनेडिक्टा आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा जोसेफ फोन्सेका आनी विक्टर मोंतेरो सुरतकल कुटुंबांतल्या पसोत मागोवंक सांगला लीना आल्फ्रेड मार्टिस बेंगलोर डिसोजा कुटुंबांतल्या पसोत मागोवंक सांगला एलियस डिसोजा आनी कुटुंब दायसर वेस्ट मागता आमी देवादीन रोजी गोम्स सागर टावन नतालिया सल्डाना उर्वा डॉल्फी डॉमिनिक रॉड्रिगस कैथरीन रॉड्रिगस सेलिन मार्टिस पाउल मिरांदा पालगार ग्रेगरी आनी कैथरीन डिसोजा पियूस नगर कुटुंबांतल्या पसोत मागोवंक सांगला रोनाल्ड आनी आयरीन डिसोजा पियूस नगर तशेंच रॉय आनी रोशनी उर्वा टावन आनी मागोवंक सांगला मागता आमी देवादीन सेलेस्टीन लेविस हिलारी आनी आयरीन मेंडोन्सा आनी मेंडोन्सा कुटुंबांतल्या पसोत मागोवंक सांगला राजेश मेंडोन्सा बोंदेल आनी ते सगळे सर आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या हर एक आमच्या भाव भयणीक त्या मोगाच्या सम्याक आमी भेटया आनी सम्या ते जायते वन जिवीत आमी जिवोवच्या सम्या स्वादार मागया संसारी कुशाला एक सोम्या हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोम्या ताकूत मुझे तूं धाक संसारी कुशाला एक सोम्या हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोम्या ताकूत मुझे तूं धाक गे सोम्या गे तूं म्हाका गे सोम्या गे तूं म्हाका जिवीत मुझें दिता तुका गे सोम्या गे तूं म्हाका जिवीत मुझें दिता तुका गे सोम्या गे तूं म्हाका घे तूं म्हाका सर्वस्व मुझें दिता तुका सर्वस्व मुझें दिता तुका गे सोम्या गे तूं म्हाका सर्वस्व मुझें दिता तुका सर्वस्व आमचें समर्पण केल्या सुगुत जावन आमची तकली बगावन व सादे जाला सस्तांगी प्रणाम करून सम्याचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया ये देवा मोगळा तारोका सृष्टी आणि मनशार असणारा तुझे सशी येऊ काशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. क्रिस्तते मोगाच्या भावांनो भयणींनो, आज पवित्र सभा सांजुआव लातेरानच्या महामंदिराचे समर्पणाचो दीस संभ्रमता. मंदिर म्हणटा आसतना आमकां सोम्याच्या हजारपणाचो तो वर्तो जागो म्हणले चिंता येता. आमच्या काळजांत एक वर्तो अत्रेक आसा. आमी सोम्याच्या त्या हजारपणांत रावा जाय. सोम्या संगी ताच्या एकवटांत रावून आमच्या त्या काळजाचो अत्रेक सुफोळ जाय जे संपून जाय जे ही आमची आशा जावन आसा. ह्या खातीर आमी आतां प्रवेश गितान गायले, ये देवा मोगाळा तारोका तुजे सरशी हांव येवंक आशेतां. आमी सोम्या सरशी येवन सोम्या सांगाता रावून ताच्या कृपेन जियोंक आशेता हांव. आनी ह्या वरवीं देवाचें उतर आमकां सांगता. हेच्या पयलो वचपाक आमी आयकता हांव, तुमी जावन आसात तें देवाचें मंदीर. म्हणजे देव पात्रांनी बांदिल्ल्या त्या देवाळांत जेकी सडीत मापान आमच्या काळजान आमच्या मनान निरंतर बिडार करूंक आशेता. आनी ह्या खातीर आज हें पवित्र बलिदान आमी भेटयता आसतना आमचें काळीज आमचें मन आमच्या सोम्याक आमी उक्तें करया. कितेंय सोम्या थंयसर बिडार करूंक अडखळ तसले संगती जर आमच्या थंय आसात ते आमी वळखून घेवया. सोम्याची खाकूळट आमी मागया. नितळ निर्मळ पवित्र जिणी जियोंक ताच्या हजारपणांत आमी रावून ताका महिमा दिवंक ह्या पवित्र बलिदानांत आज आमी वांटो घेता आसतना त्या सोम्याच्या संगातपणान सदांच रावूंक ताचो आदार आमी मागया. पातकां आमची वळखून बोक्साने मागून सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या परजेक पवित्र सभा म्हणून पासारूंक तुका मानवाले, तर तुज्या नांवान एकवटलेल्या सोमेस्तांक तुका मान दिवंक, तुजो मोग करूंक आनी तुज्या कुशे प्रमाणे सोलोवंक कृपा दी. आनी शेकी तुवें बसयल्ल्या सर्गीच्या सुखाक पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी देवाचें शेत ताचेच बांदप. देवान म्हाका दिल्ले कृपेक सरी जावन एक महिमेवंत आनी करपरी बंद बरी हांवें बुन्यांत घालया. आनी आतां ताचे भायर दुसरो एकलो बांदप
सरयता पूण आपूण कशें बांदता त्या विशीं हर एकलो सत्र घेवं कित्याक येदोळच घाल्ले ते बुन्यादे शिवाय दुसरे बुन्याद कोणाचेंय घालूंक नजो तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मा तुमचे थंय बिडार घेवन आसा म्हूण तुमी नेनात जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तुमीच तें मंदीर देवाचें उतर हे देवाचे बड उपकार श्लोक एक न्हंय आसा आनी तिचे वाल देवाच्या शहराच्या संतोष हाडटात तेच ते शहर अत्युन्नत देवाचे निवासाचे एक न्हंय आसा तेचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटात तेच तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे देवच आमचो आसरो आनी आमचे बोल कश्ट आकांत वेळा तोच आमकां खरो आदार भूंय जाल्यार हालोवंक वचूं पर्वत दोंगर दर्या कोसळून पडो पूण आमी भिवचें ना श्लोक एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटास तेच तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे एक न्हंय आसा तिचे वाल देवाच्या शहरांत संतोष हाडटात तेच ते शहर अत्युन्नत देवाचे निवासाचे देवान जर त्या शहराचे पिडार केला तर ते हालोवंक कशें दीस उदेताना देव येता ताच्या कुमकेक श्लोक एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटास तेच तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे दलबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जगभसो देव आमचो आसरो जावन आसा येया पळया सर्वेस्परची कामां प्रितमेचे देका ताणें केल्ली अजापा श्लोक एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटात तेच तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे उद्गार Alleluia गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्रावा खोगळे कुसार्या Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्रावा खोगळे कुसार्या सोमी म्हणटा हांव तुमचे मदें पिडार करतलो हांव जातलो तांचो देव आनी ती म्हजी परजा Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्रावा खोगळे कुसार्या Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्रावा खोगळे कुसार्या सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुआं फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो देवाळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतेले आनी दूड वाटयताले व्यापार करूंक आपआपल्या मांडार बसून आसले हें पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सगळ्यांक बोकऱ्या आनी गोरवां समेत भायर धांवडायलें वाटावकारांचे मांड ताणें वमते घाले आनी तांची नाणी शिंपडायलीं पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो काडा हे हांगातावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराचें सांत करिनाकात तो वळू तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो तांच्या शिसांक उगडास आयलो जुदेव तो वळू ताका जाप दिवन म्हणाले
अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण न्हू, कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोडून घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. जुदेवानी म्हळें, कितें? हें देवाळ बांदूंक 46 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय? पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवाळा विशांत. ताणें अशें सांगलें म्हूण न्हू, ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयल्ल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तो वळू पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली. देवाचें उतर हें वाकण तुका क्रिस्ता. आज लातेरेन बेसिलिका सांजो लातेरेन बेसिलिका म्हणटा आमी भोव व्हरते तें मंदीर महामंदीर जावन आसा रोमांत शहरांत आसचें तें. ताचें समर्पणाचो दीस कित्याक आचरण करता पवित्र सभा? हाका एक लांब चरित्र आसा, पूण मोठ्या सांगचें तर संवसारांतल्या सर इगर्जांची ह्या बेसिलिकाक आवय या वडील म्हूण आपयतात. कित्याक म्हळ्यार 4थ्या शतमानांत इगर्ज बांदलेली ती. 4थ्या शतमानांत न्हू 16व्या शतमाना पर्यंत सुमार लगभग 10-11 शतमानांत थंयसर 5 एक्युमेनिकल सभा, विविध क्रिस्त पंगडा जावची ती सभा महासभा ते जाल्यात आनी 20 सिनोद सभा ह्या मंदिरांत जाल्यात. त्या सगळ्यार तितलें मात्र न्ही, जशें आज वाटिकान पवित्र सभेचें केंद्र जावन थंयसर आडळत चलून आसा, तशें ह्या शतमानांनी 10-12 शतमानांनी पवित्र सभेचें केंद्र आडळतीचें जावन आशिल्लें लातेरेन तो जागो रोमांत. सान जुआंव समर्पण, सान जुआंव बाप्तिस्त, तशेंच सान जुआंव वांजेलिस्त हांकां दोगांक सांगाता मेळून तांच्या मनाक समर्पण दिल्लें व्हरतें देवाळ जावन आसा. थंयसर भगवंत पेद्रू आनी पावलू हांचे तकल्यो रुपाच्या त्या पेटेंत दवरलेल्यो आसात. रुपाचे पेट्यो दवरून थंयसर तांचे तकल्यो दवरलेल्यो आसात. आनी जेजूच्या त्या निमाण जेवणार जेजून वापरलें तें मेज, पवित्र मेज थंयसरी तें दवरलें आसा. पवित्र जागो सभा संगती आमच्या सर्वनच्यो आमच्या उडासारचो तसलो थंयसर भेट दितल्यांक कळीत जाता. आनी ह्या मुखांतर पवित्र सभा आमकां नव्यान आपोवन दिता. आमी जाय जाय देवाची पवित्र मंदिरां. आनी ह्या खातीर जेजू थंयसर देवळाक गेल्ल्या वेळार आमी आयकल्याच्या वांजेलांत मागण्याचो जागो हे व्यापाराचें केंद्र करून पळयत आसतना जेजू थंयसर कितें करता म्हूण आमी आयकलें. आनी ह्या खातीर आमचें जिवीत सोम्याचें खऱ्या आजारपणाचें तें जिवीत जाय जाय तर कितेंय अपवित्र आसा आमचें तें, त्या अपवित्रपणांतावन आमी नितळ जाय जाय, निर्मळ जाय जाय आनी सोम्याक मानवंत आसलें काळीज मोन आमचें तें सदांच आसूंक जाय. हें सत आज पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर मोगाच्या भाव भयणी गडबोर आमचे दोळे आमी दंप्या हर एकली आमची आशा जावन आसा की देवान आमचें तें बिडार करूंक जाय. देवाच्या संगातपणांत आमी सदांच रावूंक जाय. ताच्या मोगांत आमी वाडोवंक जाय. दावीद रायान तीच आशा व्यक्त केली ताच्या किर्तनांत. एकच म्हजी आशा म्हणटा तो किर्तन 20:7 चवथ्या वळींत, सरेस्पराच्या घरांत हांवें रावों जाय, ताचें दर्शन हांवें बघी जाय, ताची महिमा गावन ताची स्तुती हांवें करूंक जाय. ही आशा आमची भागा जाय तर आमचें मौन काळी सदांच नितळ आसूंक जाय. आनी ह्या खातीर सोम्याचो आदार आमी आज मागया. सोम्या, तुजें पवित्र मंदीर जावन ह्या संवसारांत जियोंक तुजी कृपा म्हाका दी म्हणून सोम्या लागीं आज आमी आमचें काळीज मन समर्पण दिवन तसो आदार मागया.
बेटोनाचे गीत गीत नंबर D14 500 3.5 पेज नंबर 43. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या, स्वीकार तूं कर म्हाका मोगाळ म्हज्या धन्या. हरी एकत्रेक म्हजो हावास भेटोवन दिता, सर्वोस म्हजें तुका मोगान समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वान तुका भेटोवच्यो. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वान तुका अर्पुच्यो. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें, आमच्या सत सभानी गरजा सोवें, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुवेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, आमची बेठोवणी तूं मानून घे आनी ह्या सुवातेर संस्काराची कृपा आनी आमच्या मागण्याचो फळ आमकां तुज्या भुरग्यांक मेळासो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो. तुजें घर प्रार्थनाचें घर, थंय तूं बिडार करून रावताय आनी अगणित उदारपणान तुज्या भक्तांक सुभाम देण्यानी निरंतरी भरताय. ह्या परी तुका मानता तसले जिणेच्या परजळान फांगते तुज्या पवित्र आत्म्याचें सोबीत सुंदर मंदिर तूं बांदून हाडताय. आमीच तें तुज्या महिमेचें जिवे मंदिर मातये फातरांच्या मंदिरान तुज्या विसलेल्या परजेक पवित्र सभेक तूं जमयताय आनी स्तंभान आसतना तिका पवित्रयेन वाडयत आसाय. अशें ये जेजूच्या पोतुनेक हिशोब नातलेल्या भुरग्यांनी संतोष बरी जाल्ल्या वैक सर्गींच्या वैभवाक तूं तयार करताय. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबार आसो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पणची.
तेचपरी जवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pabartaso gut pergetuya. Somi Jesu melo, somi Jesu melo, somi Jesu jivan zala. Oh babarta so good, ami pergertau, Jesu novian yeto. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तार पवित्र सभेचो उडास करे आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी जुस्त्या खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे माये संगती भगेन जुजे तिचो पती भगयोन धर्मदूत भगयोन आर्नल्ड जॉन्सन जोसेफ नाडमिसन एसविडीचे सर मार्तीर भाव आनी सर काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या त्या मागण्या मुखांतर एका काळजान एका मनान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली खंत बेजारायंतली आनी पिडेशिरेंतली आनी कितें आमकां तुजें तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सौर सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगसर कुटुंब जावन जमलेले आमकांय तूं सांगता तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी सदांच तुज्या मोगान थीर रावून तुजे ते एकवटां रावंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जोजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मगो सगुत जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कुडा रगत आमी शकता आमचे ते सत्य आनी खास्ताडीन आसा पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकेन म्हाका आसा पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे संगी सदांच बिडार करूंक अशें वचो तो आमकां ताच्या कृपेन बरसो तो इस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेंत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी सोम्या तुमचे येवचे म्हाका फोवना पदिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन जेजू तुये काळजा तुये भिडार करून तुये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागिये तू वेगिये लागिये तू वेगिये प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या संवसारार जियेतल्या तुज्या पवित्र सभेक सर्गींच्या जेरुसलाची तुवें खुणा करून आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्याय ह्या संस्कारांत वांटो घेवन तुज्या कृपेचें मंदीर जावंक आनी तुज्या महिमेच्या निवासान भितर सरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाणे गीत नंबर H2 पान संख्या 70 आणि 4 पेज नंबर 74 कर गांधी तोलो सोमिया कर गांधी तोलो सगळी मुजी जिनी तुका समर्पितोलो कर गांधी तोलो सोमिया कर गांधी तोलो सगळी मुजी जिनी तुका समर्पितोलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपे निरमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.